एक उमेदवार हांव तेजें नांव घेना, एक उमेदवार अशे पद्दतीन खंय तरी समाजाक खंय तरी फटोवपाच्या हातूंतल्यान येता आनी म्हणून शेवटी तो जसो रडलो दर हाका निवडून दिलो आमकां सगळ्यांक रडचें पडटलें की कितेंय करात एका मात निवडून दिवनाका म्हणून आमी आमच्या स्वताच्या हातूंतल्यान प्रचार करता कडेन हो मनीस जो आसा तो उतराचो न्हय म्हणून. एकच गोष्ट सांगता, हांव काल खांडेपारा आशिल्लो आनी ह्या खांडेपारा गेले तेन्ना काय एका भुरग्यान म्हाका सांगलें ताच्या घरान हांव गेलो ताच्या आवय आनी तो भुरगो सांगतालो की कितेंय करात एका मात निवडून दिवनाका म्हणून आमी आमच्या स्वताच्या हातूंतल्यान प्रचार करता कडेन हो मनीस जो आसा तो उतराचो न्हय म्हणून. खरोखर एक उदाहरण आमकां सगळ्यांक आयकुपा सारकें उदाहरण आसा. ताणें सांगलें की इतल्या तुजे कडेन आपूण खूब फावटी नोकरी केल्लो, आश्वासन दिल्लें. ते सारकें ती म्हाका सारकें सांगला दिसता म्हणटालो. आनी मागीर म्हणटालो की नोकरी मरे तुका फाल्यां दिता. विरोधी उमेदवार आतां म्हणून नोकरी तुमकां फाल्यां दिता. मागीर कोणाक तरी फोन लायलो. फोन कोणाक लायलो? स्वताच्या ड्रायव्हराक लायलो. आनी तो अधिकाऱ्याक सांगता अमको भुरगो आहा ताका फाल्यां नोकरी दिवंक जायी. तूं नोकरी दिवपाक आमदारय ना, मंत्री ना, कोण ना, म्युन्सिपाल्टी सुद्दां खंय तरी घेना. आनी अशें सांगून तुजी नोकरी जाली म्हणलो आपूण फाल्यां करता. दुसरे दिसा ताका फोन गेलो की ही जी आहा तुजी नोकरी जाल्ली आसा पेडे वाट. पयलींच बावडो गरीब, खंय तरी अन्नान्य दशा, ताणें जे कितें आशिल्ले पयशे आवय आनी भुरग्यान अन्नान पयशे जमयले, पेडे हाडले, सगळ्यांक वाटले. आनीक खंय नोकरेचो पत्तोच ना, नोकरेचो पत्तोच ना. तो भुरगो अक्षरशः जी आवय रडटली की आशे नाशिल्ले पयशे आमी पेड्यान मोडले आनी आज आमच्या रडपाची पाळी येयल्ली आसा. म्हणून हाजो विचार आमी सगळे करुया. तुमकां कोण उमेदवार जाय, संपूर्ण भारतीय जनता पार्टीचे सरकार तुमच्या फाटल्यान आसा, पक्ष फाटल्यान आसा, मोगो पक्ष फाटल्यान आसा आनी विकासा खातीर आनी नोकऱ्या खातीर आमी सगळे प्रयत्न करता सगळे जनतेक दिवपाक लागून. आनी हाजे विरोधान एक उमेदवार हांव तेजें नांव घेना, एक उमेदवार अशे पद्दतीन खंय तरी समाजाक खंय तरी फटोवपाच्या हातूंतल्यान येता आनी म्हणून शेवटी तो जसो रडलो दर हाका निवडून दिलो आमकां सगळ्यांक रडचें पडटलें हो विचार करात आनी देशाक भोवमतान निवडून दियात अशी तुमचे कडेन प्रार्थना